Do you have the right to enforce fortified rice? तुम्ही by force extra vitamin C, extra iron खावपाक फोर्स केले, ऑर्गन्स जे डॅमेज जातले, are you insuring this? लोकां गेले ऑर्गन्स, 3,20,000 रेशन होल्डर्सां गेले ऑर्गन डॅमेज जातले. बाय फोर्स तुम्ही विटामीन सी घातल्या. पयलींच थंयसर लोक सोसायटींतले तांदूळ तुजे आयकून आनीक भियात. स्पीकर सर, स्पेसिफीक मुगेल्यो तीन क्वेश्चनां, कित्याक नेक्स्ट तेच एलेक्यू तुम सिमटम्स दिलो आहा, what happens in case if high vitamin, high iron जालें जाल्यार कित्याक, what are the causes. तीन स्पेसिफीक क्वेश्चन. तुमकां हक आहा, do you have the right to enforce fortified rice in all the societies without giving anyone a choice to say, "I want to buy without fortified rice"? Do you all have the right to do this? Which means तुम्ही 3,20,000 जे रेशन होल्डर्सांक तुम्ही by force extra vitamin C, extra iron खावपाक फोर्स केले आनी तेंगे फकत next 10 years, 15 years down the line organs जे डॅमेज जातले, are you insuring this? लोकां गेले ऑर्गन्स, 3,20,000 रेशन होल्डर्सां गेले ऑर्गन डॅमेज जातले. बाय फोर्स तुम्ही विटामीन सी घातल्या आनी बाय फोर्स घातल्या. Big crime, it is a crime, sir. भाशण न्हू, it is a crime. इतली तेम लोकां तुमी हावयताय. Star question number 2, Delilah Lobo. Speaker sir, म्हारोग म्हणले तुमी. आदोगादान आमगे सांगलें की तुगे उकडे रायस घालपा जाय. सीएमान म्हणलें म्हारोग म्हूण. स्पीकर सर, उकडे रायस is healthy आनी हेल्थ is wealth. उकडे rice is health आनी फॉर्टिफायड रायस is wealth. आज हो सरकार वेल्थ करपा मुखार सरला, हें हेल्थापण गेलां. ताका लागून म्हाका दिसता हे उकडे रायस हाडपाची गरज आहा, whether it is less in demand, more in demand. Also, CM says that 20 रुपयान लोक विकता. कोण विकता? गरजी आहा तोच विकता रायस घेवन. सो तुमी म्हणचे अबव बीपीएल आहाय, तांकां तुमी कार्ड दिलो आहाय आनी ताका लागून तो लोक घेता आनी ते मागीर विकता लोअर बीपीएलाक. जो कोणाक गरज आहा तांदूळ घेवपाचो आनी जेवपाचो, तो घेवन विकतो. कितें करूं? ताका घराक आनी दुसरो तांदूळ ना. सो तुवेंच आतां एडमीट करता की लोक विकता म्हूण. हेजेर चवकशी जावची आतां तुगे स्टेटमेंटाचेर की कितें जालें तें. So second specific question is, उकडे rice should be brought, whether it is तुझा प्रश्न स्पेसिफिक विचार न्ही. First question. First नाही, फर्स्ट एकच तुझो, एकच कर. एकच तीन क्वेश्चन. सप्लिमेंट आहे. एकच क्वेश्चन तुझो, एकच क्वेश्चन. अरे तू बस रे. एकच तुका question. एक बस म्हणून सांग न्हू. हा, विचार, विचार. आणि दुसरें, speaker sir, who is doing fortification? Yes, which company is okay. Doing? Yes, बसा, सो बसून. हेज म्हाका आन्सर दिचे. मान्य मंत्री, कोण दिता? मुख्यमंत्री. स्पीकर सर, तुवें आतां भाशण केलां. भाशण न्हू. स्पीकर सर, तो वगीच व्हडलें उलोवन 3,20,000 लोकांक फाल्यां लोक सगळे सोडीत ते तांदूळ बिंदूळ व्हरपाचे. वगीच कितेंय सांगू नाका. It is an FSS एक एक मिनिट, एक मिनिट, एक बसून घे. अरे बाबा, ऐक मरे, आतां ऐक न्ही. पयलींच थंयसर लोक सोसायटींतले तांदूळ तुजे आयकून आनीक भियात. हा, किंवा कितें आनी आपल्यो किडनी बिडनी पाड जायत म्हणून. FSSAI approved, Government of India जेन्ना सर्वे करता, थ्रू आवट देशाचो सर्वे करता, एनिमिया कितलो कमी आसा आनी ताका लागून जेन्ना फोर्टिफायड रायस सांगला पळय न्ही, एफएसएसआयन एप्रूव्ड केला. ताज्या उपरांतूच खंयसरूच तो हेल्थ वेल्थ हें सांगना. हांव जाय जाल्यार तेणी क्लियर कट त्या आन्सरांतल्यान वयचो, तेजेर क्लियर मेन्शन केला. म्हाका बाकीचें सांगपाची गरज ना, कारण तो ज्या पद्दतीन आनी ताका सांग, दिल्ली आनी पंजाबानूय बी रेशन कार्डाचेर तोच रायस दिता सगळी कडेन. गोंयानूच दिता असो ना, सगळी कडेन दिता. फक्त एक मिनीट, दोतोरान जो कन्सर्न रेज केला पळय न्ही, that is true for the thalassemia आनी फॉर the sickle sale. हांच्या खातीर तेच्यांनी प्रिकॉशन्स घेवपाक जाय. Under the medical supervision they want to take, that is right. आनी त्या खातीर आमी अवेरनेस करता. रायस स्टॉल, तूं सगळ्यांचें कन्फ्युजन करूं नाका.